पेडणे चायल्ड डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट ऑफिसरच्या स्लॅबाचो कायम हाक अचानक कोसळ्ळो. ह्या घटनेत एक कर्मचारी जखमी जाल्ल्यान ह्या स्ट्रक्चराच्या सुरक्षे बाबतीत लोकांनी प्रश्न उक्तायले. दरम्यान हाचीच दखल घेत मांद्रेचे आदले सरपंच बाळा नायक हांणी येत्या 8 दिसांत जर ह्या इमारतीचे दुरुस्तीचे काम जायना जाल्यार आंदोलन करपा साळून दुसरो पर्याय उरचो ना अशी ताकीद दिल्या. पळोवया पुराय बातमी. हो 2 सुमार जालो. आम्ही जेवपाक बसली सगळी जाणां. अचानक वयर सुरखाट करून पडले सगळे. UDC आलो, तो मातसो इंजर्ड जालो, ताका हातीक लागले. हॉस्पिटलान गेलो ताका. खंयच्या हॉस्पिटलान पयल्या हॉस्पिटलान गेलो, आपुणूच गेलो. हां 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 पूण आतीक रगत मीठ रगत येवंक ना, सुजलो. हां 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 बरें सगळोच पडला तो सगळो हांगाच्यान तितल्या पर्यंत ना म्हणल्यार 1.5-2 मिटर सुमार लांबी एक आसा. सो तुमी हे डिपार्टमेंटाक कळयलेले PWD कळयलेले केन्ना आमचे लेटर आसा फॉर टू पेडणे केन्ना सुमार केल्ले डेट कितली 22 2022 आणि हे रिसेंट एक आसा हे पोतून लेटर आसा हे केन्ना 2023 केलेले रिफरिंग ऑल लेटर्स रिफर केला पण हे हां बरें आणि त्याच्या उपरांत हे लास्ट परतून आमी लेटर केला हे केन्ना 2023 केल्ले. पूण ह्याचे रिप्लाय कितें तेंच्यांनी कितें म्हणून दिला ना काय तशें कांय ना म्हणजे रिगार्डींग शिफ्टिंग ऑफ ऑफिस प्रिमायसीस ओके. पण हे चालू आसा. इंजिनियर बी लास्ट 15 दिसां पयलीं सुद्दां येवन गेल्लो आणि त्या संदर्भात शिफ्ट रिपेरिंगाचें काम हाती घेतलें अशें थरलां पूण अजून घेवंक ना. जावंक ना. लास्ट 15 दीस जातले एक मिटींग जाल्ली. डेप्युटी कलेक्टरूय हांगा येयल्लो पळोवपाक आनी आमी इल्ले बेगीन घेतले अशें जाल्लें. I will gear up from there. अल्टरनेट रेमेडी काढा कित्याक ती सामकी बिकट परिस्थिती आहे. तुम्ही पयले आसले काल बिकट न्ही हांवें वयर वचून तर पळयलें तांकां कितें दुसरी गोष्ट हांगा तरी एक गोष्ट वेगळी आसा. ते सायडीक जर तूं वचत जर न्ही खंयच्यान लेबर्सान तो एक फूल बीम आसा पळय तांचो बीम फूल करोड जाल्लो आसा तर एनी टायम इट कॅन कम डावन आनी ताचे हेवी इतले दाट ताका हे आसा स्लॅब कॉलमान सुद्धा ताका हे जालें डॅमेज जाल्लेलें आहा. मागीर आणि हांवें आतां तुमचे जे कॉरस्पॉन्डन्स लेटर जेन्ना बिल्डींग सेक्शनान गेला पळय तेंच्यांनी डॉक्युमेंटेशन जे पळय आमकां दाखयल्या पळय तेंच्यांनी क्लियरली बरयला इट इज इन द डिलॅपिडेटेड कंडिशन नीड टू बी फाटले 2 फावट हांवें तेंची मिटींग घेतली. फाटले 15 दीस पयलींच म्हाका दिसता डेप्युटी कलेक्टर येवन गेला हांगा पळोवंक आनी जेई गेले सरेच्या वांगडा आनी सो तेंच्यांनी पळोवन गेलेले ते की काम चालू करूया सो आतां वर्क ऑर्डर जावना म्हणून गेले दिसता. हे तुम्ही इतले बिल्डिंगेची इतली परिस्थिती जाल्या केन्ना तशें तांकां लेखी बरोवन दिवंक ना दिला सगळे. बघ म्हाका सांग काल इंजरी जाल्या पळय तो कसो आहा सध्या बरो ताका खंय मार लागल्या बी हातीक लागलो दावे हातीक ओके फेलिंग आता हे स्टाफ शिफ्ट कित्याक करूंक ना सोबत आनी कितें कोसळ्ळेलें मिटिंगेन सांगतले आयज आसा मॅडम आयज आसा पण अजून आमकां कन्फर्मेशन मेळना खंयच्या कितल्यान आसा. वुमन एंड चायल्ड ऑफिसान आमच्या पेडण्या ह्यो भयानक असो आसा तरी सुदैवान आयज थंयसर कांय घडोवंक ना कोणाक जिवीत हानी जावंक ना. ते एक मोठे उपकार देवाचे. कित्याक जाणा थंयसर आयज तो एकटो इंजर्ड जाला तेचो हात आनी कितें फ्रॅक्चर जाला आयज तितल्याचेरच ते निभावला. पण आयज जर थंयसर आनी कितें जर घडलेलें जाल्यार आयज व्हडलो आयज थंयसर हें जावपाचो की इतलो इन्सिडंट जावपाचो कितें आनी कितें तरी जर आयज प्रॉब्लम जाल्लो जाल्यार व्हडलो आयज थंय बोवाळ जावपाचो. म्हाका सांगपाचें आसा की हें आयज बिल्डींग अशी न्हू आयज वेगवेगळे स्कुलां आसात आनी खंयचे बिल्डिंगे आसात आयज गव्हर्मेंटाचे तितले सद्या सामके प्रिमायसीस तेंच्यांनी आयज परतून बांदपाची गरज आसा. आतां हांगासर ह्या प्रिमायसीन ह्या बिल्डिंगेन आयज लोक मामलेदार ऑफिस आसा रजिस्टर ऑफिस आसा वुमन एंड चायल्ड आसा कलेक्टर आसा आयज जायते लोक येतात. आयज तेतून जाणटे लोक आसात आयज त्या जाणट्या लोकांक आयज वयर चडटा म्हणसर नाका शेवट जाता. आयज ज्या टायमाचेर ही बिल्डींग बांदल्या त्या टायमा पासून आयज सांगत आसात आमी मागत आसा मागणी करीत आसा की आयज विशेष अशे भुरगे आसतात कोण तरी भुरगीं आसतात जावं तेच्या उपरांत जाणटे लोक आसतात तांकां खंय तरी वयर येतलो जाल्यार खंय तरी एक लिफ्टीची सोय जावची तांकां जेणे करून तांकां त्रास जाता वयर येवपाक. तेचे उपरांत आयज सरकार कित्याक लागून हें अशें करता हांव नकळो इतले पेडण्याकारांनी तांकां इतले आयज प्रोजेक्ट घालपाक तेंच्यांनी पेडण्यान आयज सगळे इतले प्रोजेक्ट जाले जाल्यार आयज इतले जावन सुद्दां
आयज पेडणेकारांचेर तेंचो कांयच लक्ष ना, पेडणेकारांक कांयच सुविधा ना, अशें कित्याक करता? आतां हे जो इन्सिडंट घडला आयज ह्यो आरोग्याच्या दृश्टिकोनान सामको डेंजर असो विशय आसा, पण आयज तांकां लक्षच ना. सरकाराचो लक्ष आसा तरी आतां काल तुवें आमचो हॉस्पिटल जें आसा सगळी प्रिमायसीस रेडी आसलेले ते सुरू करपाक तांकां जायना. तर अशे वेगवेगळे विशय आसात आयज पेडणे तालुक्यातले, आणि ह्या पेडणे तालुक्याचेर तेंच्यांनी आयज ताबडतोब लक्ष दिवन हे सगळे आयज क्लियर करपाची गरज आसा, प्रिमायसीस बांदपाची गरज आसा. ही ऑफिसां आसात तेचेर तेंच्यांनी आयज हे सोयी सुविधा उपलब्ध करून दिवपाची गरज आसा. आनी तसली कामां जायनात लोकांक हेल्पाटे मारचे लागतात. पयलीं तरी दरबार जाताले पयलींच्या टायमार, ते तेंचे जनता दरबारूय आतां जायनात. नाजाल्यार खंय तरी कोणें आपले विशय कोण तरी सर्वसामान्य लोक अशें कितें तरी मांडटले जाल्यार तें कांय ना. वुमन अँड चायल्ड आसा पळय आनी लेबर हे दोनूय डिपार्टमेंटाक जाता तितल्या बेगीन तेंच्यांनी शिफ्ट करची. आमी एक 8 दिसांची तांकां मुदत दिता. आमी ऑलरेडी कलेक्टराक सांगलेले आहा. सो आमकां हेचो एक आमचो अंत पोवं नाका, कारण हांगा तुमचो गव्हर्मेंटाचो स्टाफ सेव उरपाक जाय. आणि जे आमचे पेडणेचे नागरीक थंयसर आपली कसली एक सर्वीस आपले काम घेवन वयता ते एक बरें संरक्षण जावचें, एक बरे पद्दतीन भितर आपले काम जावचें, सुरळीत जावचें, ह्या पद्दतीन आमची एक मागणी आसा. म्हणटकच हे डिपार्टमेंट खंय सरकारान हेचेर पुढाकार घेवन किंवा कलेक्टरान विश्वासाक घेवन तुमी खंय तरी एक प्रिमायसीस पोवची, पेडणे वाठारांत या आणि जाता तितले बेगीन ही हांकां हे स्टाफाक, दोनूय स्टाफाक जे लेबर आणि वुमन अँड चायल्ड हांकां दोगांयकूय थंयसर शिफ्ट करचें दुसरे कडेन, आणि आमच्या ह्या त्या स्टाफाकूय आणि तशेंच आमच्या पेडणेकारांक न्याय दिवचो. नाजाल्यार ह्या 8 दिसां भितर जर हे एक्शन घेयना जाल्यार आमकां कितें तरी एक्शन घेवची पडटली. ती म्हाजे घर योजना जालीच, चल लोकांक न्याय मेळटा भितर, जाल्यार तशेंच आमी एक रिक्वेस्ट करता की म्हाजे गव्हर्मेंट प्रिमायसीस हो एक खंयचो तरी कायदो काडून ते जाता तितल्या बेगींतल्या बेगीन हे बिल्डींग रिनोवेट कर. आणि जो कितें स्लॅब कोसळटात, लोकांक भुरग्यांक त्रास जाता, स्टाफाकूय तुज्या त्रास जाता. तो आतां पळय काल बरो वाटावलो म्हणटा आमी ताका भुरग्याक. आयज आमी जर चवकशी करीत जाल्यार बाकीची सुद्दां जो स्टाफ आसा पळय तो एक भिवन काम करता थंयसर. सो एक विनवणी करता आमचे जे PWD मिनिस्टर आसा त्यांनी येवन पाहणी करची आणि जाता तितले बेगीन तेची एक रिनोवेट अपग्रेड करचे, आणि त्याच्या पयलीं तेणे जे ऑफिस आसा ते रिलोकेट खंय तरी करचे, इतलीच विनंती करता हांव.